आणि हाची आरती करपा तुम्ही खंय वता तुमच्या गावाची आरती करा तो श्रम करून तुझ्या घरा तो साईट लेआउट प्लॅन असता. आता आम्ही घराचो लेआउट प्लॅन करता. घर खंय येतले, दुरीक खंयच्यान येतले आणि हय किचन कशें, तसलो कांय प्लॅन ना त्यांचे कडेन. सो काम कशें चालू करूं आता प्लॅन नासतना. साईट लेआउट प्लॅन ना, बंधारा लोकेशन प्लॅन ना, जागो घेवना, जागोच ना त्यांचे कडेन, जागोच ना. आणि कडला दुसऱ्याच्याच जाग्यार जमनीर सगळी फटींगपणा. चौगुलेची जागोच ना. आतां तुमकां आमकां तुमी आतां मातशी लेट पावले, जे चौगुलेन 3 तर तुझं तांकां सांग, तांकां स्टार्टींग ते दुसरे कडेन कळलं ते अधिकारूच ना भितर सरता. तो जागो आमचो जाता, आमच्या लोकांचो जाता. आणि ते जाग्यार तांणी क्रिमिनल ट्रेसपास केला भितर येवन. हे आता 100% क्लियर जालें. चौगुलेची जमीनूच लागना. चौगुलेक फक्त न्हंयेक तेकून तेगे जे हे आसा धोको आणि वे ब्रिज आसा ते फक्त एक 10-12 मीटर न्हंये देगे वयल्यान तितलीच ताका ताजी. ताजे भायर पयलीं म्हण तो धोको आयल्यान आसलो 3 बार एनओसी दिल्या. तितून त्यांनी काय करू ना. तितून कळला दुसरे कडेन. दुसरेच कडेन आता ते कळला 3/3 की त्यांनी कोणे एनओसी दिवना आणि ती तेका अधिकारी ना चौगुलेक एनओसी दिवपाक. एनओसी दिवपाक अधिकारी ना. तेणें कळला ते 3/3 कळला. हय दुसऱ्या म्हणल्यार तेंची हितू पडले हेंगे हितू कळला. आणि चौगुलेन दिली तेका सामकी न्हंयची धडेर. तितून काही करू ना. न्हंयची धड जी तुमगे गणपती पावयता ती शेड आसा ती सुद्धा दिल्या. वचपाक शकता. आता बंधारा बांदतले तांकां कितें करूंक पडटा. तांकां न्हंयेचे सकयल जे हे आसा तळ आसा, हय तळ आसा, थंयच्यान तांकां कॉन्क्रीट घालून वयर हाडून फ्लॅट तयार करपाक पडटा. ताका ते एप्रन म्हणटात. आमी सगळे कडेन तांगे हे बी पळयले, ओपा डॅम पळयलो, सगळे डॅम ते उदगांव खांडेपारा लागून. मुद्दाम WID घेवन आमकां दाखय सो एप्रन बांदूंक पडटा. तेन्ना आमी तांकां विचारलें, हो तुमचो एप्रन तुमच्यान काडून येता जेन्ना हुंवारा ना, तो थंयच उरलो कॉन्क्रिटाचो. ताजे वयर तेंचे गेट असतात. ती गेटी तांच्यान उक्ती बंद करून जाता, पूण हो एप्रन तसो उरतलो. आणि ते गेटी फक्त 4-5 मिटराची असतात. म्हणल्यार तांचे हे एक माड जे तुम्ही डीप म्हणटा पळय, ते एक माड इतले ते पुरयतले. आता ते पुरयले म्हणटा की हुंवारा उदर वयतले न्हय, ते सगळें बुडटले, 100% बुडटले. इतले म्हाका दिसले चड ना, थोडे आहा. गेट कशी बंद करतले, मेले लोक मरतले. चड जे हे आसता ते अशे फ्लॅट आसना हे भशेन. पूण सो ताका लागून जेन्ना आमी उजगांव खांडेपार झगडिल्ले तेन्ना आमी सरकारा कडेन म्हणिल्ले, बाबा तुमी कशे बांदतात. ना, आमी हायड्रोग्राफी स्टडी करता. आणि मागीर आमी स्टडी करून आमी सोदून काडलें की तांणी हायड्रोग्राफी म्हळ्यार कितें, न्हंयेचे डेप्थ कितली आसा ती 1-1 मिटरान तांणी प्लॉट करप आणि ताजो मागीर प्लॅन तयार करप. तो हांगा तांणी तयार करूंक ना. आता तो हायड्रोग्राफी प्लॅन नासतना, चार्ट नासतना, न्हंय कितली खोल आसा ती खबर नासतना तुमच्यांनी कशें बांदून जाता. आणि बेस्ट म्हणटा ते कितें, जेन्ना आमी उजगांव खांडेपार झगडले तेन्ना आमी NGTन केस घाली. कित्याक ते थंय सेक्शन 144 लावन कशे भशेन फोर्सान करूंक सोदताले. सो आमगे जमनीर आमी तुमचे भशेन झगडटाले, पूण आमचे कडेन एनवायरमेंटचे जायते मुद्दे आशिल्ले. सो आमी NGTन या म्हणले, NGTन घाले. NGTन घालतकीर सरकार मुखार फाटी 6 म्हयने गेलो. आनी लास्टाक सरकारान म्हणलें, आनी हे ऑर्डरीचेर आसा की आमी प्रोजेक्ट फाटी घेतात. आनी फाटी कित्याक घेतात, कित्याक आतां आमकां कळून आयलां की जे जाग्यार आमी बंधारा बांदूंक सोदताले थंय खूब खोल आसा न्हय, आनी थंय आमकां तितले पुरोवपा बी जावपाचें ना. अशे संघर्श आसतात. ताजे 2 भाग आसतात. एक म्हणटा ते जे तुमी हे जे चालू आसा म्हणल्यार जमनीर झगडप, रस्त्यार झगडप, जमनीर झगडप, ते आमचे म्हज्या हिशोबान एकदम बेस्ट चालू आसा. तुमी जे भशेन हे मुखार व्हेला ते एकदम परफेक्ट आसा. हातून आनी कांय
इम्प्रुवमेंट जायना पूण ताजेरूय मागीर जाल्यार थोडं मातशें उलोवया. क्लियर जाल्ले आसा आतां. पहिली गजाल म्हणल्यार लोकांनी जी माहिती मागल्या ती WRD कडेन ना आनी तांच्यांनी ती दिवपाक जायना. पूण तांणी थोडे जे पेपर दिल्या, कागद दिल्या, ती आमी वाचल्यार आमकां अजाप जाता की जे जाग्यार तांणी हें काम चालू केलां खणपाचें बंदारा खातीर, जे जाग्यार आमचो लोक हांगा सकल झगडून आमी तांकां आडायला, थंय तांणी तांचे जमनीचेर कसलोच अधिकार ना आनी चौगुल्याची ती जमीन न्हू आनी सरकाराची न्ही, ती जमीन आमचे लोकांची. आनी WRD आनी तेंचे कॉन्ट्रॅक्टरान ह्या जमनी भितर क्रिमिनल ट्रेसपास करून हे नाशाडी केल्या. हे WRD आनी कॉन्ट्रॅक्टराक खरें म्हणल्यार आतां सरकारान क्रिमिनल केस घालून भितर उडोवपा जाय, तेंचेर FIR जावपा जाय. पहिली गजाल ही. दुसरी गजाल, सरकारा कडेन ह्या बंदाराचेर कसलेंय इन्फॉर्मेशन ना. न्हंय कशी आसा, न्हंयेत कितली डेप्थ आसा, हे पासून तांकां खबर ना. हे ह्या पेपरा वयल्यान आमकां स्पश्ट जाता, ह्या कागदा वयल्यान. सो सरकार कांय खबर नासतना हो प्रोजेक्ट मुखार जो व्हरूंक सोदता, हे फक्त म्हाका दिसता एक पयशाचो एक हें आसत, पयशे करपाचो करप्शन हें आसत, नाजाल्यार फोर्सान कशे भशेन कोणी तरी वयल्यान सांगला म्हूण हे मुखार व्हरूंक सोदतात. पूण हो प्रोजेक्ट आतां आमकां स्पश्ट जाला की हो प्रोजेक्ट जावपाकूच शकना. हो प्रोजेक्ट इम्पॉसिबल आसा, कित्याक जे जाग्यार हे बंदारा बांदूंक सोदतात ते जाग्यार हो बंदारा येवपाकूच शकना. एक्चुअली गव्हर्मेंटान हेजे क्लीन शीट दिवपाक जाय आसली न्हू. अजाप जाता की सरकार हें सगळें जाणा आसतना हो प्रोजेक्ट मुखार कित्याक व्हरूंक सोदता, हें आमकां मातशें सुद्दां समजना. अशें दिसता की सरकाराचे वयर कोण तरी व्हडलो राक्षस बसला आनी सरकाराची घुमटी धरल्या आनी हो सरकार तो राक्षस कितें सांगता तेंच करूंक सोदता आनी ताका कांयच पडून गेलें ना. पयशे काबार जातात, प्रोजेक्ट जावतलो जावपाना हें सरकाराक कांयच पडून गेलें ना. आनी आतां जाल्यार हें 100% क्लियर आसा की हो बंदारा जावपाकूच शकना. तांचे कडेन जमीन ना, तांचे कडेन न्हंयेचे डिटेल ना, तांच्यांनी हो प्रोजेक्ट करूंकूच जायना. ह्या स्थितींत ह्या परिस्थितींत सरकारान हो प्रोजेक्ट फाल्यांच फाटीं घेवपा जाय. सरकाराक आमी स्पश्ट विचारता, बाबा तुमी हे क्रिमिनल ट्रेसपास करतात. सरकार जेन्ना क्रिमिनल ट्रेसपास करता जाल्यार लोकांनी कितें करपाचें? सरकार स्वता कायदो मोडटा, लोकांचे जमनी भितर गरीब जे आमचे टेनंट लोक आसात तांचे जमनी तुमी वचून नाशाडी करतात जाल्यार कायदो कोण हें करतलो, सांबाळटलो? म्हणल्यार आतां लोकांनी कायदो हातीन घेवपाचो हें सरकाराक जाय, हो प्रश्न उठता. अभिजित, आमी पळयतात की आयज मिराबागची बायलो ज्यो अशी रस्त्यार जाल्यार तुमी पळयल्ले आसा, तुमी तेजी ताजी उदाहरण IIT जेन्ना येताली सांग्यार, अश्योच बायलो भरल्यो आमची गावडे समाजाच्यो, तेंच्यान तो IIT जेन्ना अशें वायट घडटा सरकाराच्या हातान, एक भशेन देवानी आमकां हें एक चान्स दिला की आमचे लोक आनी स्पेशली आमची बायलो एक जावन एकवट करून एक मुखारले जे फ्युचर आसा तो बरो जातलो आमच्या हातींतल्यान, हें जावपाक देवान आमकां चान्स दिला. आनी आमी म्हाका दिसता की लोक असली ऑपॉर्च्युनिटी केन्नाय सोडनात. जशें तुमी पळयलां लोलयां, सांग्यार, मेलावली, उसगांव, खांडेपार खंय वचूं आमची बायलो भुरग्यांक सांबाळपा खातीर, मुखारल्या पिळग्यां खातीर जेन्ना तांचेर संकट येता हें समजता तेन्ना जेन्ना एक जावन मुखार सरता तेन्ना म्हाका दिसता एक कितें तरी हे वायट घडणींतल्यान एक कितें बरें जावन येता. सो हे आमी देवाक सदां हें करपा जाय, थँक्यू म्हणपा जाय की बाबा तुवें आमकां वाट दाखयली, सारकी वाट. आनी आयज जे भशेन मिराबागाचे लोकांनी दाखयलां, सरकार म्हाका समजना कित्याक फाटीं सरना. टायम जालो सरकाराचो. पंचायत आनी जो गव्हर्मेंट डिपार्टमेंट आसा कितले तेंची इन्वॉल्वमेंट आसा हितून? हातून हें स्पश्ट जाता की पंचायत कांयच करना. पंचायतीचें कर्तव्य हें सगळें आडोवपाक, जे गांवांत वायट जाता तें पंचायतीन जावपाक दिवपा जायना.
पूण पंचायतीन कांयच पावलं घेवना ह्या वाटेन. वयल्यान लोकांन जेन्ना मुखार सरून पंचायतीक प्रश्न केला जाल्यार पंचायती कडेन कसलीं उत्तरां ना. पंचायत कांय लोकांक आदार दिवपाक सपोर्ट करपाकूच सोदना. सो हातूंतल्यान हें स्पश्ट जाता की पंचायत आनी गव्हर्मेंट सद्या रॉंग वाटेनूय आसा पूण लोकांचे विरुद्ध आसा. लोकांक आदार दिना. पूण हातून तांचेच वायट जातलें कित्याक लोक म्हणटा तो सर्वश्रेष्ठ आनी लोकां विरुद्ध तो उबो रावता. तो पंच आसूं, MLA आसूं, चीफ मिनिस्टर आसूं नाल्यार आनी कोणी आसूं. ताका लोक फाल्यां माडून गेले आनी तो काबार जालो जाल्यार ताणें फाल्यां लोकांक दोश दिवचो न्ही. कित्याक लोकांनी देवाची वाट धरल्या आनी तुमी मदीं रावले जाल्यार कितें जातलें तें तुमीच कल्पना करा.